नमस्कार गोंयकारा। हांव प्रशांती तळपणकार, जल्मान वास्कोचे आनी रावता पणजे। हांव एक कलाकार। नाटकां, फिल्म्स, रस्तो नाट्य, रेडिओ प्ले ह्या साबार माध्यमांनी हांवें काम केलां। तशेंच हांव भुरग्यांचें लिखाण करतां, कथाय बरयतां आनी ट्रान्सलेशनूय करतां। हांव कॉमर्स कॉलेजीन म्हापशां शिकयतां। पयले सुवातेर हांव चिकालीम बायो क्रुसेडर हांकां परबीं भेटयतां की तेणी पारकोण्या सारके उपक्रम आपल्या हातान घेतल्या म्हणून आनी तांकां दिनवासतां म्हाका ही संद दिली म्हणून। आमी कलाकार आमचें जें दायज आसा तें दायज आपल्या कलेंतल्यान जितें जिवें दवरता। तशेंच उमाणी वा पारकोणी जी आसा ती बी आमचें दायज आमच्या जाणटेल्यांनी आमचे कडेन दिल्लें। आमी तें सांबाळून दवरपाक जाय, आमी तें जितें जिवें दवरूंक जाय। म्हणून ह्या उपक्रमांतल्यान पारकोणी सगळ्या संवसारभर पावूंक जाय आनी आमचे जे गोंयकार आसा तेणी हेतून भाग घेवपाक जाय। तर चॅलेंज रेडी? आयच्या दिसाचे पारकोणे चोक चोक चान्नें वाटकुळें दार, चोक चोक चान्नें वाटकुळें दार, ल्हवूच घालचें ना तर जातेलो फार, ल्हवूच घालचें ना तर जातेलो फार। कितें तें सांगचें।